पापिया तुरे निर्भाग्या तू पाप नासांशी सासनाच्या सासनांक पापिया एम कोणान पावशी सासनाच्या सासनांक पापिया एम कोणान पावशी. आयज आमी मागणें करुया टोनी कुटिनो हाच्या ओतम्या पासत, तेच परी मेरी मायकल हिच्या ओतम्या पासत, तेच परी पुर्गोतरींतल्या ओतम्या पासत हांचे बरे भलायके खातीर मागुया. कोलासो फॅमिली मेंबर्स आनी ह्या ओतम्या पासत मागुया टायरोन फ्रँको, लोरेन्सिना फेर्नांडीस, जोसेफ आनी युलालिया फुर्टाडो, जॉन फुर्टाडो, डॉमिनिक फ्रांसीस वास, तेच परी मेलेल्या मेंबरांक एस्टिबो बेरो फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरांक, डिसूजा फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरांक पासत मागुया आनी सिस्टर प्रिस्का वाज बेगीन बरी जावंक आनी तेच परी आर्गां दिवया देवाक ह्या मिसार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सोदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या कुटुंबाक मोई पासान सांबाळ. बऱ्या कोडण्यांनी आमची जीण सदां सुफोळ करून आमकां शिकय. ह्या संवसारांत तुजी बुजवण आमकां दी आनी सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमियासाच्या दुस्मानांनी मुळे हे आत्तोर जेरेमियासाचेर आड एक नाटबूड सोडून काडुया. तो ना जाल्यार याज्ञीक समृद्धी विणे उरचो ना, न्हय म्हूण जाणार बुदी विणे आनी प्रवादी शब्दां विणे उरचे ना. येयात, तो सांगता तें चीत दिवन पयलें आमी आयकुया आनी मागीर ताचेर बोगलांडां घालुया. सर्वेस्परा, दयेन म्हाका आयक. म्हजे दुस्मान कितें म्हणटात तें आयक. बरें केलां तें वायटान परतून दिवचें, कारण ते म्हाका एक फोण काडटात. तांचे पासत विनंती करून तुजी शिरोन ताचे वेली निवारून हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो हाचो उगडास कोर. देवाचें उतर हें, साबाब, तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. आनी एक पावट
तुजे माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. चोरयां मांडलोल्या झाडान म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातान घालता म्हजो ओत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना सर्वेस्परा विस्वासी देवा. साबाब, तुज्या माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. म्हजेर गुणगुणटात तें म्हज्या कानार पडटा. सोबोवती भिरांतीचो कळकळो. सगळीं बरोबर म्हजेर सावोतात. म्हजो जीव काडूंक मांडण्यो येवजितात. साबाब, तुज्या माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा. हांव संवसाराचो उस्वाड म्हणटा सोमी. मोसो पाटलाव करता ताका जिविताचो उस्वाड आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरुसलेमाक चडोन वेतालो आनी 12 शिसांक कुशीन व्हरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुसलेमाक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल याज्ञिकाच्या हातान घालतले. ताका मरणाचें फर्मोन ते मारतले आनी ताच्यो मस्कऱ्यो करूंक, ताका जेरबोण मारूंक आनी खुर्सार किल्लावंक ताका अणभवार्थ्यांचे स्वाधीन करतले. आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जातलो. तेन्ना जेबेदेवाच्या पुतांची आवय ताचे चडशें आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली. आनी ताणें तिका म्हळें, तुका कितें जाय? तिणें म्हळें, ह्या म्हज्या दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक दाव्या हाताक तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेजून परतिपाल केलो, कितें मागता तें तुमीच नकळोत. हांव पियेतलों तें पात्रांतलें तुमच्यान पियोंक जाय? ताणें म्हळें, वय जाता. ताणें तांकां सांगलें, म्हज्या पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वा दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावांचेर तिडले. पूण जेजून तांकां आपणा चडशें आपोवन हाडून सांगलें, अणभवार्थ्यां मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सोडटेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत येरांक आपल्या चाकरेक लावंक न्हय, बगर येरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेरमियास आपणा वायट येवजीत देतल्या पासत तांकां बरें जावंक मागणें कोत्ता. ते ताचेर वायट येवजितात, पूण तो तांचें बरें पळयता आनी देवाक तांच्या बऱ्या पासत मागता. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू शेसांक शिकयता. खरें व्हडपण जावन आसा सेवा चाकरी. जेजू आयला सेवा चाकरी करूंक, सोमेस्तांचे सोडवणे खातीर आपलो जीव दिवंक आयला, आप बलिदान करूंक आयला. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सेवा चाकरी करुया, दुसऱ्यांचें बरें मागुया, आप बलिदान करूंक जेजू भाशेन तयार आसुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा
सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणानो उडो भेटोयत हांव प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटोयत हांव दाखवलेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिबोन सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांवून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्गींच्या बापा तुज्या हातांतली आमी घेतल्यान तीं देणी तुका आमी आतां भेटयता तांचेर तुजी दयाळ दिसकाल आनी हे भेटोवणे वरवीं आमकां आमच्या पातकांचे बांदपासांतली सुटय आनी तुज्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगूंक पावय या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पातकी सोयम आमी दोमान दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत वरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सोडपणीचे परबेक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्मोरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासोन समर्पूंची
ते स्पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक खोराक. वावरताचो घुटपोळ गोठुया, सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोर मथाव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटाव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक टोनी, मेरी, टायरन, लोरेन्सिना, जोसफ, युलालिया, जॉन, डॉमिनिक, एस्टिबेरो फॅमिली, डिसूजा फॅमिली हांकां तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बराबर ती मेलीन, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंडुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडी, भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या खालसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. वर्त्या देवाक वाखाणुया, मोगाळ बापाक तीन वासुया. पातकी भुरग्यांक सोडून काडलीं, जेजू सोबे जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटां, सगल्या काळजांत वाचतां. जिव्या देवाक वाखाणटां, सगल्या काळजांत वाचतां. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या दोयाळ बापा, ह्या पवित्र जेवणान अमोर जिविताची सुफळ खुन्ना तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय. तिचे वरवीं सासणाचें तारण आमी जोडूंक पावो म्हूण मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ माय माग मोजे पासून स्वर्गांनी तुजे सून. पयस पयन करता मडगड बोड्यान जिणे कोर
जावन पोरसोळ मोयमेच्या सामान बुसोय तूं बाळख्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माई माग मोजे पासून जोतनाय थांबोय नाका सोर्गी सासनांक तुजो मोगानी ओनोत्फाव सोकोर म्हाका मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.